सुंदर सोनिया तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आया मागून तुझी समोर, भेटून तुका बलिदान सोन्या एका मोगान, तुका गणेल्या तुका भुगेल्या तुझ्या रक्तामासान. भो सुंदर सोनिया तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरात आया मागून तुझी समोर. म्हज्या संगता एमिसाचें बलिदान भेटयतात फादर प्रकाश कुटिनो. ऑस्ट्रेलियान ते वावर करना आसात, थोड्या अस्तवस्थेंती थोडे आसात, तांच्या भलायके खातीर मागूंक उगडास दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याचो आसूं. या दिनवासनाच्या बलिदानांत बाळका जेजूक मान दिवंक ताका अर्गां दिवंक आमी आयिल्ले आसता. ताच्या सांगाता आज पवित्र सभा परब करता आसा बर्नाडाची एक व्हड मोठवाशी मिस्तीकपण आमकां गुंडाळेन वळख करून दिल्लो तो. मध्ययुगाचो हो सांत आपल्या एका पुस्तकांत इंग्लिशाचें ताचें नांव एक पुस्तक ताणें बरयल्लें ऑन द लव ऑफ गॉड, देवा वयल्या मोगांत म्हणल्या पुस्तकांत तो सांगता देव उगम सगळ्या मोगाचो. या देव उमाळो, या पावसिल्ल्या दिसान आमी पळयता चड पावस पडल्या धरणींतान उमाळो येता. देखून आपल्या मोगान ताणें आमकां हरी एकल्यांक रसल्यांत आमकां तो पोसता आनी सांबाळता. त्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताका अर्गां दिवया आनी अर्गां दिता आसतनाच ताचें थावन आमच्या जिणयेक जाय पुरतें कितें जाय तें आमी मागून घेवया. आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया, म्हज्या भावा भयणीनो, या पवित्र गुतान वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया. सर्व पदवेदा देवाक तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसरून तुमचो अपराध तुमचो बोवड अपराध सदांच अंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोनिया काकूक, सोनिया काकूक, क्रिस्ता काकूक, क्रिस्ता काकूक, सोनिया प्रार्थूया. सर्व पदवेदा देवा, मठाधिपती बर्नाडाचें काळीज तुज्या घराचो मान राखचे खातीर आशेन लागसूंक आनी असो तो तुज्या पवित्र सभेंत जोळतो आनी पजळीत दिवो जावंक तुवें निर्मिलें.
ताचे विनवणेन आमी त्याच आत्म्याच्या उज्यान लासूंक आनी सदांकाळ उजवाडाची बुरकीं कशीं सोलूंक आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. एजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, राष्ट्रांमध्ये भ्रश्ट जाल्लें तें म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें भश्टायलेलें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमच्या उदेशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रकाय दाखयतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें, उलयता तो सर्वेस्पोर. हांव तुमकां राष्ट्रां मदलें काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काळशा देशांत हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो. तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. सर्वेस्पराचें उतर. देवाची ओडोकार. नितळ उदक तुमचे शेणान तुमकां हांव शुद्ध करतलो. तुमची शिणा तुमकां हांव शुद्ध करतलो. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. बोकनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दूत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. नितळ उदक तुमची शिणा तुमकां हांव शुद्ध करतलो. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तेदवा पाप्यांक तुजो वाटो हांव दाखयतालो देवा. आनी पातकी तुजेशी परतून येतले सायबा. नितळ उदक तुमची शिणा तुमकां हांव शुद्ध करतलो. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यार तुका ना.
तुकाक मानवाता ते बलिदान से कालते काळीस वैदुकेस्तानी कालते काळीस सर्वेस परातून तिरस्कार कर सोना नितरुदा तुमचे नाव तुमका शुद्ध करतलो नितरुदा तुमचे नाव तुमका शुद्ध करतलो आज तुमची खालसाण दारून करी नाकात बघा सर्वेस परा सोताळो ऐकया सर्वेस्पो तुमचे सौवे आसू आणि तुमच्या आज्ञा सवे आसू सामते व परमाने जेजू ख्रिस्तचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारणी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण केलें. जांकां ओवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडले. पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्ल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यांत. सकडी आयतें जालां. लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गण्य करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलतेस रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकळाप करून तांकां जिवेशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैनां धाडन त्या कुणीगारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचे शहर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या वोवळ्यांक तें फावोना. देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटा तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकर वाटावाटांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या सोमेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केले आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची नेसोण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकरांक सांगलें, ताचे हात पाय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. कित्याक आपयल्ले साबार आसात, पूण विंचून काडलेले थोडेच. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वकळी तुका ख्रिस्ता मिसाची आमची थोडी मागणी बदल्ल्यांत. सवयेच्या बळान म्हूण तेल्यांक इल्लीं उतरां मुखार फाटीं जातात. थोड्या लागीं जायतीं सवालां आसात. अशें कित्याक न्हू तशें कित्याक. तांचे मदलें एक सवाल जाल्यार आदीं आमी मागिल्लें पुरो सूख जालें गी. आसूं,
सावालां विचारची बरींच म्हणया. पूण तुमी उपरांत गमन दिलें जाल्यार आमच्या मदल्या साद्यांक तें कळचें ना. पूण जायते कितें म्हणी येता, थोडे आमच्या मोतींत थोडो घुसपोड घालच्या खातीर थोडीं उतरां थंय हांगा हाडून विंचतात. आनी हांतलें एक उतर आसा, आमी मिसा वेळार कॉन्सेक्राराच्या वेळार म्हणचें उतर, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ती जातस उतरां जातस, तुमचे पासोत आनी साबारां पासोत. तें वारोवलेलें. तुमचे पासोत आनी साबारां पासोत. आदी आमी म्हणटाले हांव सोमेस्तां पासोत. इंग्लिशांत आणकी बरें आसा, फॉर ऑल आसलें, आतां मस्त वर्सांत हांव जालां फॉर मॅनी. तक्षणा आमी साळवातांव आनी म्हणटा जाल्यार जेजू क्रिस्तान सोडवून सगळ्यांक दिवंक नागी, सगळ्यांक दिवंक नागी, सगळ्यांक दिवंक नागी. सगळ्यांक दिल्या. आज जायत्या वांट्यान गमन दिवन ह्या युखरिस्तांत वांटो घेवच्या खातीर ह्या उतरा वयर, कॉन्सेक्राराच्या उतरा वयर थोडो सडीत गमन दिवया. कित्याक आयची वाचपाय ताका लक्ती जाल्ली आसात. लातीन भाशेंत प्रो मुल्तीस म्हळ्यार साबारां खातीर, जायत्यां खातीर म्हणलो अर्थ जाता. देखून आमच्या कोंकणींत थोड्या वर्सां आदी तर्जुमो करता आसतना साबारां खातीर म्हूण, कित्याक थोड्यांनी एक देवशास्त्री प्रकार ताका एक कितें विवर दिलो आनी जेजूचो साक्रिफीस सगळ्यां खातीर म्हळें. कांय चूक ना. पूण येवकरिस्त सगळ्यां खातीर न्हय. येवकरिस्त देवाच्या भुरग्यांचें खाण. सर्गींच्या मेजाचो पयलो अणभव हांगा. देखून फावो नासतना आमच्याच घरांनी कोणी एकलो सोयरो आयलो जावं पुरो, आमी ताका ये म्हूण सत्कार दिवं येता. पूण कोणी एकलो तुज्या स्थानमानाचो नातुल्लो या कोणी एकलो परकी मनीस, तुवें ताका कितलेंय बरें खाण तुजे सांगाता वांटून घेवं येता तुवें. पूण घरचो येजमानी बसच्या कडेन, घरची येजमान बसच्या कडेन, घरच्या भुरग्यांनी बसच्या कडेन तूं येवन बेस्टेन्स कोणाकी बसोवंक दिनाय. त्या जेवण आसला की त्या जेवणा मेजाक एक घनता आसा, मान आसा. देखून भाऊ भयणीनो, गरजेन तुर्तान थोड्यो संगती आज समजून घेवया. आमचो येवकरिस्त खंयचो तो म्हणलो. हे कित्याक की घडीत चुकून म्हणल्या बरी हरिये पुटी म्हज्या मोतीक येता. म्हणटच बाळका जेजूचे देव तें सगळ्यांक उक्तें आसा, सगळ्यांनी येवन मागी येता. पूण येवकरिस्त आमकां ताच्या भुरग्यांक मेळिल्लें वर्तें भाग. देखून आमचे देणें पेस्टेन्स ना, सगळ्यांक आपयलां म्हणूंक जायना. आमी त्या प्रकारच भरमण जियोंक आसा, भरमण संभ्रम करूंक आसा आनी ताची वडविकाय सांगूंक आसा. हेरांनी आपणाकच योग्य करून ह्या मेजा भोंवतणी येवंक आसा. एकलो बिस्प दाखलो दिवन आसलो, आमचो बेंगलोरचो आर्चबिस्प. 1-2 वर्सां आदी आयकल्लें हांवें घडीत. तो एका अमेरिकेच्या व्हड मजबूत इगर्जेक गेल्लो की व्हड भोव मजबूत आनी भोव सोबीत भोवशा तो लीग आसा, आपणें पळोवना म्हणटा तो. आनी थंय ताका आपोवन व्हेल्ले. म्हणाले खंय, बिस्पानो, एका आपऱ्या उपरांत तुमी हांगा आयिल्ले जाल्यार तुमकां इगर्जे भितर येवंक जाते ना. कित्याक एक पंगड आसा सेव्हन्थ डे एडव्हेंटिस्ट म्हणून, तांची इगर्ज ती. तांचे प्रकार कोण तांच्या पंगडाक सेरवाला तांकां मात्र त्या इगर्जे भितर येवंक फावो. म्हणटा आसतना आपणाक भोगलें, वय आमची इगर्ज मात सगळ्यां खातीर उक्ती, पूण आमकां ताचे वयर अभिमान भोगला की फावो नासतना कोणें येवंक जायना. म्हणटच फावो नासतना फकत वानो भायर दवरनो न्हय, सारकें न्हेसोवन नासतना न्हय. थोड्या फावटी आमकां अशें भोगता, अशें दुखता. एका देवळाक वता आसतना आनी एकय वता आसतना, देवळाक वेचें म्हणना हांव, थोड्या फावटी आमचो लोक इतलो मनसुगाय सांबाळटा, वानो काडटा. थोड्या देवळांनी कितें आंगाचे वयले वस्तू दादल्यांनी काडूंक जाय, कितें पुडव्यानच वचूंक जाय आनी पुरा म्हणलें. इगर्जेंत आमी तांकां आपयता आसतना चड्डी जाल्यार चलता, माथ्यार चेपें जाल्यार चलता,
कले तुजे कले बरमुडा आणि कितें आमचे कितें मोटव्या हातांचे कितेंय चलता. देवाचें स्थान हें, देवाचें घर हें, तें आमी पाड पडूंक दिवंक नजो. आसूं ह्या देवाच्या उतरा वयरच गमान दिवया. साबारां खातीर कित्याक तें वारयलेलें. पयलें जावन आमकां सां पावलो तिमोथीकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत उगडापे करून दिता. देव आशेता सगळ्यांक सोडवून मेळूंक जाय म्हणून. दुसऱ्या अध्यायान 4थी ओळ, सगळ्यांक सोडवून मेळूंक जाय. देखून क्रिस्तान दिल्ली सोडवून, क्रिस्तान वारयल्लें रागत सगळ्यां खातीर, सगळ्यां खातीर. त्याच प्रमाणे कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5:15 ओळ आमकां अशें सांगता, क्रिस्त सोमेस्तां खातीर मेलो, देखून ताचें बलिदान सर्वां खातीर. पूण पवित्र सभा आमकां शिकयता, वय सर्वां खातीर, पूण सर्वांनी बेकारपणी येवन बेश्टेच बसूंक जायना. क्रिस्ताचो सॅक्रिफायस सर्वां खातीर, तो पुरतो, पूण तो लायक थोड्यां खातीर. सॅक्रिफायस फॉर ऑल, एफिशियंट फॉर मेनी. क्रिस्तान आपणे पूण जोडला आपल्या त्यागान, आपल्या सॅक्रिफायसान त्या सगळ्यांक. पूण ते पूण कोणाक मेळटा, कोणाक तें जोडूंक फावो जाला तांकां. तें मेळ्ळ्या शिवाय ना. देखून जेरालपणी म्हणचे नाका आमकांच ते उदारपणी मेळ्ळा, सगळ्यांक ना. अभिमान दवरया, अभिमान दवरया आमच्या येवू क्रिस्ता वयर. हाका लागून पोरण्या सोल्ल्यांतच आमकां इसाया प्रवादी अध्याय 50:3 हातूंत सांगता, म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. नितीवंतपण म्हळ्यार आमी सोडवून जोडची. देवाचो सेवक जसो आदी आमकां बसायल्लो आसा ताणें येवन सगळ्यांक नितीवंतपण लाभयलां. पूण थंय इसाया सांगतना देवाची परजाती येदोळूच नितीवंत म्हूण लेखलेली, पूण जाल्यार तांणी पुर्ती जावन ते नितीवंतपण जोडूंक ना. आनी हेर परजा आसात न्हय, तांणी जेरुजाल्याक येवंका, एका निजा देवाक मानूंक आसा, त्या वेळार मात्र देवाच्या सेवकाचे नितीवंतपण तांकां मेळटलें. तें केल्या शिवाय ना. हाका लागून हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आमकां एकच पोटी जेजून हें बलिदान आमचे खातीर भेटयलां, एकच पोटी पुरो आमकां, आनी ताचो फळ आमी जोडते आसा. हाका लागून आमकां पापा बेनेडिक्ट 16 सांगता, ख्रिस्ताचें बलिदान तें निमाण्या शुक्रारा. ताणें आपणाचें रगत वारयलें, कुर्सार आपलो जीव दिलो. पूण निमाण्या ब्रेस्तार आमी संभ्रमतांव पास्क परब, ती कोणा सांगता? आपल्या शिसां सांगता ताणें संभ्रमली. आपल्या शिसां सांगता. देखून भाव भयणीनो, हांगा जमलेली आमी सगळां ताचे शिस. देखून जेजूचो सॅक्रिफायस, ताचें रगत सर्वांक वही, पूण तें शिस पोवन डिसायपलशीप आमी आपणायल्या शिवाय. हाका लागून पवित्र सभा आमकां साक्रोसांतून खंयचिल्यो म्हणलें एक दस्तवेज, एक संविधान हातूंत शिकयता, देवाची कृपा विभाड जावन वचनाये, विभाड जावन वचनाये. म्हणटा आसतना एक सुलोबायचो दाखलो सांगता. आमच्या मदें जायना ते आमी जागृतकाय घेवंक जाय. एक सवाल, आतां तुमी सगळ्यां हांगा आसात, थोड्या फावटी आमी म्हणटा भक्तिका म्हणून, बाळका जेजूची भक्तिका. तुमी भक्तिका न्हय, तुमी विश्वासी भावार्थी. आतां तुमी कुमगाराक आयल्यात, आमी सगळ्यांनी क्रिस्ताची कूड आमेन म्हणून कुमगार सेवलो. कितें गे अचानक कोण गे एकलो भावार्थी न्हय आसुल्लो, तोय तुमचे सांगता सालीन आयलो, पाद्र्या बाकी कळोवंक ना, तुमकांय कळोवंक ना, ताणें कुमगार घेतलो. तुमच्या आनी ताणें घेतलेल्या कुमगारा मदें फरक आसा गी? तुमच्या आनी ताणें घेतलेल्या कुमगारा मदें फरक आसा गी? वय, तुम्ही भावार्थ देखून आमेन तशेंच म्हजे थंय जावं म्हूण वळखून घेवन क्रिस्त तुमचे थंय रुपांतर जाता. पूण ताका ताणें बहुशा थोड्या विश्वासान घेतलो तो कुमगार, पूण ताचे थंय कित्याक साक्रामेंत ताचे थंय आरंभ जावंक ना, देखून ताचो फळ ताका मेळना. ताचे भक्तीपण ताणें पाळलें, ताचो फळ ताका मेळना.
देखून भाऊ बहिणीनो, आमच्या पास्का संभ्रमा वयर अभिमान पावया. जेजून वो सॅक्रिफीस आपल्या शिसा सांगता संभ्रमलो. देखून येवकरिस्त जी कोण क्रिस्ताचे शिस तांकां देखून आईची वासपां आमकां सांगतात कोण ती साबारा म्हणून. साबारां खातीर आमच्या मदली आमी सकटां ती साबारा आमच्या खातीर. देखून आयचे पयले वाचप एजेकियल प्रवाद्यांतले सांगता, नवें काळीज आपणायलेली मनशां. नवें काळीज, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो. नवें काळीज आपणायलेली फकत हार्ट ट्रान्सप्लांट न्ही, हे नवें काळीज रुपीत केल्लें देव भक्तेन संस्कारांनी जी कोण क्रिस्तांवां जाल्यांत तांकां आमचे खातीर ते वारोवचें. हाच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें सारकी न्हेसोवन त्या रायान सकडांक आपयलें, पूण आपयल्लें येवंक नात. देखून रागान ताणें सैन धाडलें. उपरांत वाटेर आसल्ल्यांक आपयलें. आमी ती वाटसुरी मनशां. आनी पूण जेवण आसलांत आसतना तो येता आनी पळयता एकलो सारकें न्हेसोवंक ना. आमकां ही सारकी न्हेसोवन मेळ्ळ्या गी, तुमकां ही सारकी न्हेसोवन खंय मेळ्ळ्या गी. पळया कोण सांगता, तुमकां एक न्हेसोवन मेळ्ळ्या गी. योग्य म्हूण सांगच्याक ह्या मेजा भोंवतणी हांव येवंक योग्य. भुरग्यांचे कान म्हाका मेळटा. देखून खंय आमकां ही सारकी न्हेसोवन मेळ्ळ्या गी. खंय पवित्र स्नानांत जावं पुरो तो येदोसो तुवालो आमच्या हृदयार घाल्लो, पूण आमकां भोवशें धवें घालून न्हेसयल्लें आसा. आमी ती सैमान नवी जाल्ली. देखून क्रिस्ताच्या मरणांत आमी आदलें सैम होगडायलां, क्रिस्ताच्या जिवंतपणान आमी तें नवें सैम जोडलां. देखून योग्यता ती आज तुमी रंगरंगाळाचे वस्तूर घालना जावं पुरो, पूण काळजांत आमी ती धवी न्हेसल्ली मनशां, देवाची भुरगीं. देखून हे येवकरिस्त आमकां हो येवकरिस्त आमकां फावो तें आमचें जेवण. ताचे उपरांत आनी एक जेजूची उतरां, तुमचे पासत आनी साबारां पासत. साबारां कोण ती? तुजे बरी कोण तुज्या भोंवतणी आसात ती. देखून उपरांत आमी आमच्या बापा सगळो समुदाय जावन मागचे आमी. हांव म्हज्या देगेन आसचो म्हजो भाव म्हजी भयण ती देवाच्या राजाची भुरगीं. देखून साबारां कोण ती? साबारां म्हणटा आसतना जायतीं सोमेस्तां ओ थंय थंय आसली न्ही, म्हज्या सारकी एक भावार्थ वांटून घेवची ती. देखून ह्या येवकरिस्ताचेर आमकां अभिमान आसूंक जाय. ताच्या किसड करून ह्या सगळ्या कारणांच्या किसड करून हें देवाच्या भुरग्यांचें खाण. देवाच्या भुरग्यांचें खाण. म्हूण तेच आवयो जाल्ली तुमी जाणात, तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें दितात. तुमी आनीक शेजाऱ्या भुरग्याक सांगात की तेंय बरें करून वांटून घेवंक पुरो. हांव न्हय म्हणना, तितलें उदारपण तुमचें थंय आसा. पूण आपणाची भुरगीं म्हणटा आसतना थंय काळीज थंयसर इल्लेशें कितें लागता त्या भुरग्यांक. थंय मोवाळाय आसा, आपलेंपण आसा. देखून हो येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लो आपल्या खातीर. देखून आपलेपण ताचे सांगाता जोडी नासतना आमी बेश्टें हेरां खातीर वाकमूल दिवचें नाका. आमी फावो तसलीं भुरगीं जावया. खंडीत जेजू आमकांय संपूर्ण मापान त्या सर्गींच्या राजाक बसोवच्या पयलें हांगा येवकरिस्ताक फावो ते करतलो. दिर्वे करायच्यान तुजे उंड्या वयनास हांव अर्पिता काळीज मोजे तुवें म्हाका दिल्ले दिर्वे करायच्यान तुजे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व उद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बागेवन बन्नड माताधिपतीच्या उतरान आनी कर्णेन वर्तो जावन पवित्र सभेंत एकवट आनी शांती हाडूंक उर्बेन वावरलो. तसो उगडा संभ्रमून
तुझ्या वैभवाक वो एकवटसो आनी शांतीचो संस्कार आमी तुका समर्पित हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी थी सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयर अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बर्नार्ड तुज्या भक्ताचे परबेक तुजे पवित्र सभेक तूं संतोष दिताय, अशें ताच्या भाग्यवंत जिविताचे देखीन तूं तिका धैर्यान भरताय. ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळताय. देखून सर्व देवदूतां आनी संत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो देव, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उंचती सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उंचती. सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाणां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी साबारां पासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. संसाराच्या सुंदरा तुझ्या कुर्सानी पूर्ण जीवन पोनावरवी तुवे आमची सुरवण केली. आमची काकून देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सर्वणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतिल्ले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्पर आख्या प्रितुमेचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या वागयोन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतिल्ल्या बराबर तिका प्रितिमोगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भगवंत आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुजे ती सोपती, भगवंत दंदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संतां भक्तां बराबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगता तुका वाखणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
ताचे वरवीं आनी ताचे सांगता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर्व पदवेधार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनाक देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोरंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोंदर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान रेखतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवो चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सौभे आसूं आणि तुमच्या आज्ञा सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतार मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्या भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. जेजू तुका घालिता
दुताच्या सांगाता आमची काळीस त्रिता जिसू तुका भालिता तुझी वाट पळयतासा तुका पुणाशिता आमची काळीस त्रिता जिसू तुका भालिता तुझी वाट पळयतासा तुका पुणाशिता. तुका देव जिवीत दिता मोजे सये मोठायता जर ते दिसा मोठयता वैभवान जीवोकता आमची काळीस त्रिता जिसू तुका भालिता तुझी वाट पळयतासा तुका पुणाशिता आमची काळीस त्रिता जिसू तुका भालिता तुझी वाट पळयतासा तुका पुणाशिता. प्रार्थूया. सर्वेस्परा बागेवन बन्नड्याचे परबे दिसा आमी घेतला त्या जेवणाच्या बळान आमच्या थंय आपलो फळ दिवं अशें तुज्या भक्ताचे देखीन बळादीक जावंक आनी ताचे शिकवणेन प्रकाशीत जावन मनीस जाल्ल्या तुज्या शब्दाच्या मोगान आमची काळजां अदीक अदीक भरूं तूं जियेत आनी राजवो चलयताय ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पोर तुमचे सौभे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याचो आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. भोवन आनी भयणीनो, आयचें हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे पासून मागून अर्ताबरेत नियाळ दिल्ले ह्या मिसाचे प्रधान याजक मानदेक बाब रुडॉल्फ राज पिंटो आमचेच कर्मरीत याजक तुमकां सगळ्यांक वळखीचे आदी हांगा आसले आतां बेंगलोरांत आमच्या भारताच्या मट्टार लितुर्जी आयोगाचे सेक्रेटरी जावन ते सगळ्या भारतांत आमचे लितुर्जी मांडवळ करचे तें शिक्षीत करचे तें तरबेत करचे तें तांचो वावर आसा. हे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या तांकां संगतच तांचे संगी आसच्या सैरे याजकांकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. दोगांगी घट्ट दोन ताळयो. आज आमकां कोंकणी लोकांक एक व्हरतो दीस फेस्ताचो दीसच म्हणयत.
कोंकणी मान्यता दिवस म्हळ्यार कोंकणी भाशेक भारताच्या संविधानाच्या 8वे वळेरेंत मेळयल्लो दीस आनी कोंकणी भाशेची ग्रेस्तकाय अस्मिताय आनी ताची प्रबुद्धता वळखून घेतिल्लो दीस अशें आसता. तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. फाटल्या दिसांनी आमी बायबल डायरी विशीं तुमचे लागीं उलोवन आसल्या दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवचें एक वर्तें मिसांव आमी फाटल्या 12 वर्सां करते आसा. आनी हीं भुरगीं तांकां स्पेशल एक ऑर्फनेजीन बांदून थंयसर दवरुना, बदलाक ती तांच्या घरांच आसात. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक घरांत काडलें जाल्यार तांच्या आवय बापायक कोणूच आदार ना. कित्याक ह्या थोड्या आवय बापायक थोड्यांक कांय दिसना, थोड्यांक अर्दें दिसता, थोड्यांक मुखाल दिसता. अशें आसतना हीं भुरगींच तांकां भायर भितर व्हरून तांच्यो इतर गरजो तिरसूंक आदार जातात. आनी ह्या असल्या भुरग्यांक तशेंच तांच्या कुटुंबाक आदार दिवचे मिसांवूच ह्या बायबल डायरे फाटल्या मिसांवाचें. आनी ह्या बायबल डायरेक हर एक वर्सा तुमी पेज स्पॉन्सर रावतात, जावं तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून आनी तुमी कशें स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे तुमकां आमी बायबल डायरी दिवन आयल्या. तुमी वापरयेत आनी हेरांकी हे एक इनाम जावन क्रिसमसा वेळार तुमी दिवयेत. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आनी 2 म्हयन्यांनी ते परगट जावच्यार आसा. त्या देखून तुमी बेगीनच ह्या दिशेन आमकां विवर दिलो जाल्यार पेज स्पॉन्सर केलें जाल्यार आमचें काम सलीस जाता. फाटल्या ब्रेस्तारा तुमकां पॅम्पलेटां दवरलेलीं तुमी घरा वेल्यांत तीं घराच दवरी नाकात, पाटी हाडा. जे कोणें व्हरूंक नात तुमकां थंयसर बागलार मेळटात, तातूंत विवर बरोवन तीं पाटी बेगीनच आमकां हाडून या. तुमच्या उदार मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. जे कोण ऑनलायनीर आसात तुमकां ह्या मिसावान भाग घेवंक आसा थंयसर फोन नंबर आसा, तुमी आमकां त्या मुखांतर संपर्क करियेत. भोवन आनी भयणीनो, आतां ह्या मिसा उपरांत वणच्या उंड्याक आनी थंड पिवानाक दान दिल्ल्यांची हांव नांवां वाचतना तुमी मुखार येवन प्रधान याजकांत ही मानाची वात स्विकार करची. बरें काम मेळिल्ल्या खातीर बाळकाचे झूक अर्गां जावन रिकील मोंतेरो मंजेश्वर तावन, तशेंच जल्मदिवस संभ्रमचे संदर्भी बाळकाचे झूक अर्गां जावन एस्टन शेन फेर्नांडीस केलराय तावन. तुमी वा कुटुंबाचे आसात जाल्यार मुखार येया. देव बरें करूं. तशेंच आज अपुर्बायेन किर्तन गायिल्ल्या त्या भुरग्याकी आमी तुमच्या समेस्तांच्या नांवी ताळयांच्या आवाजा सोवें अभिनंदन पटयता. तशेंच भुरग्यांक मुखार येवंक किर्तन गावंक वाचपां वाचूंक तुमी वडिलांनी प्रेरण दिवचें. देव बरें करूं. आतां नवेना खातीर दिबी बोडये. मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी. हेजो मनशांचो इश्ट जावन जियेलो, सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिरागून कन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव हाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्यो ज्यो कितें गरजो आसात त्यो बाळका जेजू मुखार दवरुया. झुजाच्या परिस्थितीक लागून जायत ती आमची तरणाटीं तशेंच कामार आशिल्लीं अभद्रतेक लागून कश्टून आसात. मोलांक लागून आमची दुबळी मस्त कश्टां ते आसात. तांचे खातीर आमच्या युवा जना भुरग्यां खातीर मागया बरो फुडार तांकां मेळच्याक. आमच्या प्रायस्तां खातीर आनी पिडेंत आशिल्ल्यां खातीर मागया भलायकी पाटी मेळोवन ती परत्यान देवाची स्तुती करूंक फावो म्हणून. मागया हे बागेवन जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी हाज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कळला आसता.
तुका पतयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपे बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. देवाचो पूत मनीस जालो, देवाचो पूत मनीस जालो, देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. हे आजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक आगुलतीची दिश्ट घाल म्हणून तुझे मुखासर पडून आमी मागता. तुझे इतले बिरमतीन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान माग काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंच्या सदां सर्वता. आमेन. जेजून आमकां फावो केल्ल्या सर उपकारां खातीर ताका अर्गां दिवया. सर करून आमचो कितलो तो मोग करता म्हणून आपलेंच मांस आनी रगत दिवन ताणें दाखयलां. एवकारिस्ताच्या ह्या वोट देण्या खातीर ताका अर्गां दिवया. मागया. ए बो उदार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फातयेनी तुजेर आमी दवरता. त्या जपांच्या इमाजी मारिफा तुजी भक्त सगळ्यान विस्तार. सर म्हाका आनी महिमा जावं तुका. सर्व पदवेदार देव कणवळेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सडवण दिवपी जानवायेची वळख तुमकां फावो करूं. बाबार्थाचे शिकोवणेन तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोवंक व्हरूं आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवपाक. जेजू बाळका तुजे समोर आगोटी येता. तुवें केल्लें बरेपण आमी नियाळटा. कस्तू कंदे साराय काळजांतली उसां सांगता. दया कर म्हूण आमी परता. मनशा पोंदान वाडोवंक तुजे बराबर सादी बोळी मोलाच्या तूर आमकां कर. बाबान भुशान मुखामय पासान जियोवका तूं उर्बेस कर. मनशा पोंदान वाडोवंक तुजे बराबर सादी बोळी मोलाच्या तूर आमकां कर. बाबान भुशान दिवकामय पासान जियोवका तूं उर्बेस कर. मुखार पुत्रा सोवे
आमकां बरी आशीर्वाद दिव आमकां आमच्या देवा आमच्या मनातले बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन.